सर्वांग वेलकम करता तुका। राती लेट सेंट्रल गोवर्मेंटाची गायडलायन आयल्या उपरांत आज सकाळच्यान सगळ्या शॉपवाल्यांचे म्हणजे बिझनेसमॅनांचे सगळे फोनार फोन येवपाक लागले, इन्क्वायरी येवपाक लागली, आणि थोड्यांनी आमकां विचारनासतना शॉपां स्टार्टूय केली। सारखी गायडलायन कितें आयल्या ती सारखी स्टडी करनासतना कोणे आमचे कोणे स्पा सलून बी स्टार्ट केले म्हणटच आता क्लियरिटी हेजेर सारखी क्लियरिटी जाल्ली आसा। गोवा गोवर्मेंटानी क्लियर केला सेंट्रल गोवर्मेंटा प्रमाणे जी बिजनेस जो आसा हो खंयचो आमचो स्पा बार्बर शॉपां सलून जीम रेस्टॉरंट रेस्टॉरंट सुद्दां फक्त होम डिलिव्हरी ही तुका सगळीं बनूच आसतली। रेस्टॉरंटां ओपन आसतली फक्त होम डिलिव्हरी दिवपा खातीर तांकां थंय बिजनेस चालू करूंक मेळचो ना। जी शॉपां बाकीची हार्डवेर बाकीची जी शॉपां आसा ती आमी स्टार्ट करपाक दितले प्रायर आमचें परमिशन घेवचें पडटलें। आमचें परमिशन प्रायर हेच्या खातीर की सोशल डिस्टन्सींग जी आसा ती तेंच्यांनी शॉपा भायर मार्क करची पडटली। हांव तुमच्या मार्फत सगळ्या शॉपांक रिक्वेस्ट करूंक शकता ज्या कोणाक शॉपां स्टार्ट करपाची आसा तेंच्यांनी फाल्यां आयतार आसा फाल्यां सगळ्यांनी पेंटान जावं चॉकान एक राउंड सर्कल जावं स्क्वेअर सर्कल एक एवरी एक एक मिटराचेर जावं देड देड मिटराचेर तेंच्यांनी ते मार्क करून दवरचें जेणे करून आमकां सोमारा जेन्ना आमचे इन्स्पेक्टर इन्स्पेक्शनाक वतले तेन्ना पळोवंक मेळटलें। आनी सकाळ फुडें आमकां फॉर्म हेजेर एप्लिकेशन दिवचें आमी तेंकां इमिजिएटली बाय दनपा पर्यंत ना सांजे पर्यंत आमी सगळ्यांक परमिशन दितले। तेंचे स्टाफ कितके आसा ते आमकां बरोवन दिवचे पडटले कित्याक 50% तेंच्यांनी स्टाफ हे करूं समज तेज्या शॉपार एक समज एक 8 जाण आसा तेणें 8 जाणां की दुसरे दिसा 4 जाण अशें करून आफोवचें पडटलें। मास्कां घालून सगळे स्टाफ तेंचे मास्कां घालून आसूंक जाय। आमकां शॉपां आमी आमकां एप्लिकेशन करून आमचे कडेन परमिशन घे म्हणटा फक्त ह्याच खातीर की आमकां तेंची कंडिशनां घालून थंय सारके सोशल डिस्टन्स मार्कींग केलां काय ना तें पळोवपा खातीर आमचे कडेन परमिशन घेवचें पडटलें तेंच्यांनी। आनी आमच्या परमिशना शिवाय जर तेंच्यांनी स्टार्ट केलें जाल्यार आमकां तेंचेर एक्शन घेवची पडटली। हे जो मिसयूज जावंक जायना शॉपां स्टार्ट केली म्हणून ते गर्दी जाली जाल्यार परत तो प्रॉब्लम जातलो आनी आमकां तेंची शॉपां बंद करची पडटली। मार्केट चालू आसचें ना जो 3 तारीख पर्यंत फुडलें जे एडवायजरी फुडलें आयल्या शिवाय आमी मार्केट चालू करचें ना। आमी एक चित्ता जे कोण भितर फ्रुट्सवाले आसा भाजीवाले आसा जे आमची गोंयकार भाजी विकता तेंकां अशें चल्लां आमचें आमी सोमार पर्यंत एका फायनल हेजेर आयनॉक्साचें जें आतां कोर्टयार्ड आसा म्हणजे पार्कींग जी आसली ती सद्या आयनॉक्स थिएटर बंद आसल्यान तें ओपन आसा तें तेंकां भितरल्यान काडून तेंकां भायर शिफ्टींग म्हणजे हेजेर अशें जातलें की ते गेटवे आसा आमकां मॉनिटर करूंक मेळटले चडूय लोकांक आमकां भितर सोडून म्हणजे एक क्रावडाचेर कंट्रोल दवरूंक मेळटलो आनी थंय एक मार्कींग करून आमी प्लॅनींग करता की थंय भाजीवाल्यांक आनी फ्रुट्सवाल्यांक थंय बसोवपाचें आजुनी फायनल जावना सोमारा आमी ते डिसिजन घेतले म्हणटगीर ते मार्केट चालू जायना उपरांत लोकांक दिसता आजुनी भाजी आनी हे आजुनी मेळपाक हें जाता आनी लोक खंयच्या खंय हाडटा गाडी मदीं रस्त्यार उपयोग करता टॅम्पो हाडटा इलिगली भाजी विकता फ्रुट्स विकता हेतून आनीक गर्दी रस्त्यार गर्दी जाता आनी परत तें सगळें इलिगल तेंची एक्टिविटी जाता। पूण आमी हेजेर एक सोमारा डिसिजन घेतलें की हांकां भितरल्या मार्केट भाजीवाल्यांक आनी हांकां आमी खंय तरी ते बसयतले जो इशू मार्केटांतले कॉम्प्लेक्स ओपन करूंक मेळना म्हणटगीर बाकीची शॉपांय भितरली ओपन जावची ना। शॉपां जी मार्केटाची भायर आसा ती भायर आमी तेंचेर विचार करूंक शकता तेंच्यांनी आमकां एप्लिकेशन करचें भायर शॉपां कसली जातली आसा। आमी ऑलरेडी ग्रोसरी शॉपां होलसेल जे कोण ग्रोसरी आयटम विकता तेंकां भायर मार्केटाचे भायल्या हेजेर आमी अलाव केल्ले। स्टँड अलोन शॉपां म्हणजे जी एकाच बिल्डींगेन एक दोन शॉपां आसा तेंकां आमी रोखडेंच परमिशन दितले। पूण ज्या जाग्यार एक एकाच बिल्डींगेन समज 9 एक खूब शॉपां आसा आमचो विचार आसा की तेंकां समज एक 10 शॉपां आसा जाल्यार एक ऑल्टरनेट डे 5 शॉपां ऑपरेट करपाची मंडे 5 शॉपां दुसरे दिसा ऑपरेट करपाची त्या सगळीं शॉपां हें करपाक परमिशन ना परत ती गर्दी जातली म्हणून। पूण आमी चित्ता आतां कशी गर्दी जातली कितें जातलें तेजेरूय हें आसा म्हणून आमी एप्लिकेशन करचें म्हणटा सगळ्यांक। सपोज एक त्या हितून 10 शॉपां आसा एक 4 कपड्याचीं आसा आनी आनी कसलीं आसा जाल्यार 2 कपड्याचीं आमी ओपन करतले 2 आनी कशें करून आमकां ते सोमारा एक ऑल्टरनेट आज ओपन आसा तेणें दुसरे दिसा बंद दवरपाचें दुसरे दिसा तेजे कोण बंद आसले तेणें चालू दवरपाचें अशें करून एक गर्दी जायना आनी गर्दी जावची न्ही हें आमी हेजेर आमी लक्ष दवरतले आनी त्या प्रमाणे सगळो बिजनेस हो ज्या प्रमाणे गोवर्मेंटान गायडलायन त्या प्रमाणे आमी चालू करतले। इंजीन रोडाचेर पळोवंक जाल्यार सगळीं एका लायनीन शॉपां आसा। मेन प्रॉब्लम जाता गुजरात लॉज जे स्ट्रीट फूड विकता सो हे स्ट्रीट फूड्स अलावड करतले काय कितें ना गुजरात लॉजाक थंय आमी थंय कांयच ना
तेणें होम डिलिवरी दिवपाची. खंयची रेस्टोरंट आसूं थंय खावपाक अलावडूच ना. खंयची रेस्टोरंट आसूं रेस्टोरंटाच्या भायर जावं रेस्टोरंट भितर कोणाकूच अलावड ना, तेणें होम डिलिवरी दिवंक जाय. स्ट्रीक हें आसा, तें जर कोण वायलेट करता जाल्यार आमी तेजेर स्ट्रीक एक्शन घेतले. आमी तेजे शेवट ह्या हेजेर आमकां लायसन्स सुद्दां तेंचे कॅन्सल करचें पडलें. आमी फाटीं फुडें सरचें ना, कित्याक हे नॉर्म्स जे आसा हे स्ट्रीक्ट गायडलायन आसा, ती लोकां खातीर आसा, पब्लिका खातीर आसा. ह्या हितूंतल्यान आमी बरे भशेन भायर सरपा खातीर मातशें लोकांनी पाशियेंस घेवचें आसा. आमी जाणा सगळ्यांकूच धंदो करूंक जाय, पोटा खातीर करूंक जाय, खूब त्रासान आसा सगळे जाण, पूण थोडेशे लोकांनी पाशियेंस काडचें. 3 तारखे उपरांत जर बरे भशेन आनीक येता जाल्यार आनीक आमकां रिलॅक्सेशन मेळटलें, सगळीं दुकानां स्टार्ट जावंक शकता. म्हणून हांव मागता कोणें थंय रेस्टोरंट आपलें थंय भायरूच थंय सर्व करचें न्ही, जेवण बिवण अशें सर्व करचें न्ही, तेंच्यांनी होम डिलिवरी दिवची जावं कोणाकूय पार्सल सर्वीस दिवची, म्हणजे पार्सल घेवन तेणें घरा वचपाचें. टिंजून रोडार जीं शॉपां आसा तेंचेर कितें जातलें, कित्याक तीं सगळीं एका लायनीन शॉपां आसा. म्हणूनच आतां तें आमकां त्या खातीर आमी एप्लाय करूंक लायता. म्हणजे आमी एप्लाय एप्लिकेशन आयल्या बरोबर, कितकेचें एप्लिकेशन आयल्या बरोबर आमी तेजेर विचार करतले. फाल्यां म्हणून आमी ब्लायंडली कोणें ओपन केलें जाल्यार आमी तेंकां ओपन करचें ना. आमचें परमिशन घेवंक जाय आमी त्या खातीर. म्हणजे आमकां हेजेर हांगा विचार करता, समज एक 18 जून रोडाचेर एका बिल्डिंगेन समज 10 शॉपां जर 8 आसा शॉपां, त्या बिल्डिंगेन कितकी शॉपां ओपन आसची, आज सोमारची मंगळारची खंयची आसची, आमी तेंकां कंडिशन घालूंक शकता न्ही. सगळीं शॉपां आमी ओपन करून दिवचें ना, एज पर गायडलायन तशीच आसा. म्हणून ती स्टँडर्ड म्हणजे ती खंयची आतां एक दर तूं एक त्या बिल्डिंगेन 2 शॉपां आसा तेका आमकां प्रॉब्लेम ना थंय दिवपाक. समज एका बिल्डिंगेन 10-20 आसा थंय खूब प्रॉब्लम आहा. 18 जून रोड तर सगळीं शॉपिंग कॉम्प्लेक्स सगळे शॉपिंगूच हे जाता, तेजेर आमकां विचार करचो पडटलो. ते आमी सोमारा एप्लिकेशन आयल्या बरोबर तेजेर विचार करतले तेंकां कशें दिवपाचें आनी कितें दिवपाचें. म्हणून आमी मागता एप्लिकेशनान दिवचें. म्हणजे एनी फीज हॅज टू बी पेड ऑर समथींग फीज ट्रेड लायसन्स आसा तेंच्यानी. आतां हो रिन्युवलाचो टायम न्ही, आमी रिन्युवल फास्ट ऑनलायन केला रिन्युवल सामकें फास्ट. तुजें कांयच ना, आमी तुजे डॉक्युमेंट म्हणजे फाटलें तें कितें फायर यार्ड जावं हेल्थाची आड यार्ड आमी कांय मागना. तुजें कितें आसा तें तुवें दिवपाचें आनी तुका टायम एक मेळटलो, त्या टायमा भितर तुवें सगळें मागीर फॉर्मेलिटी कंप्लीट करपाचें. पयलींच्या भशेन ना तुवें यार्ड त्या एक 6 महिने लोकांक हांगा पासय मारचें पडटलें. लोकांक तें रिन्यू तें करपाक सुद्दां लोकांनी सोडलें जगमार म्हणून. लोकांनी गेल्या वर्सा सगळ्यांनी विदावट आमच्या लायसनान सगळ्यांनी धंदो चलयलो. म्हूण आमी लोकांक त्रास करपाक जाय, आमी हांगा लोकांक बरी सर्वीस दिवंक जाय, बरें करूंक जाय. आनी प्रत्येकान दुकानदार आपआपल्या जबाबदारी घेवन फायराचे ते सगळे बसूंक जाय, कितके बसूंक जाय मशिनरी ते आपले बसून त्या प्रमाणे तेंच्यांनी काम करूंक जाय. लोकांक त्रास जावप करना आनी कोण गिरायक येता तेंकां त्रास जावप करना अशें करून तेंच्यांनी धंदो करतो. ऑल्टरनेट डेज आसतले सर वन अशें आमी चिंतता, कित्याक सगळेच जर 18 जून रोड आमी सगळीं शॉपांक जर आमी फाल्यां दिलीं जाल्यार थंय परत व्हडलो क्रावड जातलो, म्हणटकच तोय प्रॉब्लेम जातलो. म्हणून आमकां विचार करचो पडटलो तेजेर. हय खूब आतां म्हाका पयर दिवपा. आमी आतां आज सुद्दां आमी चालू दवरला शेनवार आसून सुद्दां आमी पयशे घेतल्या. ऑनलायन पेमेंट तेका हें आसा न्ही, पेमेंट मोड आसा तेका. हय पेमेंट मोड आसा तेका. आमी हेजे ट्रेड लायसन्स फस्ट टायम आमी ऑनलायन केला, हेज्या पयलीं फक्त आउटस्टेट ऑनलायन आसतलो. आमी फस्ट टायम ट्रेड ऑनलायन केले. आतां आमी घरान जो कोण बिजनेस करता म्हणजे समज आतां तेका शॉप ना आनी तेका घरान बसून करूंक जाय थंय आमी परमिशन दिता. फक्त तेणें ते सोसायटी समज आसा तेणें तेजी NOC हाडूंक जाय, तूं घरान आसा तुजे घराचे डॉक्युमेंट दिवंक जाय. आमी तेंकां इमिजिएटली दिता, म्हणजे आनी व्हडले कटकटी करना. समज खंयच्या मनशाक घरान बसून करून धंदो करूंक मेळ्ळो कसलें ना. एप्लिकेशन अजून पासून ओपन करपा खातीर कितले एप्लिकेशन तुमचे कडेन येयले जे 18 जून रस्त्याचेर खूब ना हें आज कोणें केलें चालू अशी डायरेक्ट केल्या न्ही. शॉपां पयलीं खंयची चालू आसली, फक्त आसली ग्रोसरीचे आयटम फार्माशी चालू आशिल्ल्यो. काल मागीर हें दिलें हेका आमचें मोबायल रिपेअर हेका स्टेशनरी 2 हेका कालच्यान म्हणजे पयच्यान 2 हेका एक्स्ट्रा हें जालें मोबायल रिपेअर आनी ग्रोसरी हेजे स्टेशनरी. आतां हें सगळीं शॉपां ओपन जालीं, हितून आतां सगळीं जालीं. पेंटाची शॉपां आयलीं, प्लायवुडाची शॉपां आयलीं, हार्डवेराची शॉपां आयलीं, मागीर इलेक्ट्रिकल शॉपां आयलीं. हीं सगळीं हितून आतां हीं शॉपां हें जालीं. गॅरेजी बी ओपन गॅरेजी सगळें ओपन जालें. म्हणजे शॉप्स एंड इस्टाब्लिश एक्टा प्रमाणे जें कितें आसा तें सगळें धंदो चालू जालो. सर फायन मारून कितें हें करपाचें कोणाचें कोणाचें ना आज केलें सगळो घेन तशें लायसन्स तशें हारशें आमी इतके आमी पूण तेका सोमारतेन आमी हें करतले. म्हण हांव तुमच्या बरोबर अफ्यू करता सगळ्या शॉपार आनी फाल्यां मार्कींग करचें. फाल्यां आयता 3 तारीख पर्यंत सलून आनी स्पा आनी हेंच्यानी ओपन करप ना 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 सलून हें स्पा सलून हें तेंकां तेजे 3 तारखे उपरांत गोवोरमेंटाक कितें गायडलायन येता पळया न्ही. 3 तारीखूच न्ही तेंच्या 2 दिसांनी फ्रेश गायडलायन्स येता.
रॅली हे आयली आमची खंयची फॅन फॅन विकपाक परमिशन दिवचे स्टेशनरी विकपाक परमिशन दिवचे बुक्स स्कूल बुक्स बी दिवपाक ती आयली. आज मागीर कॅशिनोट्स ते चालू केल्ले आमी. आतां राती ही आयले गाडयान एखादी फुडें कितें येता तें पळोवया एक दोन दिसांनी जावं तीन तारीख पर्यंत कितें येता तें. सो वॉट वील बी द इम्पॅक्ट ऑफ दीस लॉकडावन ऑन द रेवेन्यू ऑफ द सीसीपी. पळय आमकां म्हणल्यार आमचो रेवेन्यू म्हणल्यार आमचो मेन हावस्टॅक्स हावस्टॅक्स आमी आनी आमचो तो हावस्टॅक्स आमी कांय ह्या बी वाडोवं ना कांय म्हणटकच आमी खंयच्या हेजेर चड वाडोवं ना. आमी फक्त कितें एक आमचो स्पा जे आसा तेजेरूच आमी रेट वाडयलो आनी आमी बाकीच्या व्हडलें आमी हें करूंक नासले. पूण आतां लोक खूब जाण हावस्टॅक्स भरपाक आयल्या. ऑलमोस्ट आमी काल 500,000 कलेक्ट केले त्या पयलीं 5,00,000 कलेक्ट केले. एक दोन तीन दिसांनी आमी जवळ जवळ 20,00,000 आमी रेवेन्यू आमी कलेक्ट केला इन वे ऑफ हावस्टॅक्स आनी ट्रेड लायसनाचे. तुजो प्रश्न आशिल्लो लॉकडावन उपरांत हातून पासून कितलो रेवेन्यू लॉस जाले. पळय आमकां रेवेन्यू येतालो आतां येतालो मार्केटाचो सोंपो म्हयन्याक आमकां 4,500-5,00,000 येतालो म्हयन्याक. मागीर आतां रिसेंटली आमी पे पार्किंग केली तेजे आमकां 4,500,000 येताले. आतां एक म्हयनो पे पार्किंग तेजे बंद आसल्या कारणान आमकां ताका ताका हें दिवचें पडलें कन्सेशन दिवचें म्हणून तेजे आमी घेवंक शकना. सोंपोय आमी फांदो घेवंक ना एक तो लॉस जालो. आनी बाकीचे तशें आमकां म्हणजे आमकां अशें डायरेक्ट असो लॉस आमकां कांय ना. कित्याक रेवेन्यू जनरेटेड आसा गोवोरमेंटाक खंयचो टॅक्स आनी आनी बाकीचे कितें मेळटा ते गोवोरमेंटाक येता. आमचे फक्त रेवेन्यू लॉस इन द वे ऑफ हावस टॅक्स आनी ट्रेड लायसनाचो टॅक्स तेजेर. इवन मेयर हे फावटी पळयत जाल्यार सीसीपीन भरपूर हेल्प केला की लोकां मदीं पावपा खातीर जे आसा सफाई या कितें म्हणू सगळें जाल्यार तेंचो पगार कित्याक टायमार मेळना. ना पगार आमचो पगाराचे बरो इशू हो. पगाराक आमचे जे एकाउंट्स डिपार्टमेंट आसा तेतून एकाउंटंट ATO आनी EO हे तिगूय जाण ह्या पोस्टा वयल्यान हांकां आमी रिस्पोन्सिबल धरला. कित्या खातीर तिगांक एडिशनल चार्ज आशिल्ले आनी तिवूय जाण एकटो बरो ना ATO बरो ना म्हण येवं ना एकाउंटंट येवं ना. आनी जे 31st आमचे एकाउंट क्लोज करपाचो आसता 31 मार्चाक तो हेंच्यांनी केलोच ना. कितके दीस केलो 10 तारीख पर्यंत तेंच्यांनी एप्रिलाची 10 तारीख जाली तरी एकाउंट क्लियर करूं ना. म्हणजे कोणूच येवना कामाक हे लॉकडावन आसा म्हणजे कोण कामाकूच येवना. हांकां एडिशनल चार्ज हांकां तेंकां थंय थंय पगार मेळ्ळो हेंच्यांनी हांगासर ती व्हडली तकली व्हडलो पेज घेतलो ना आनी हांगा थंय ते सिस्टम हे केलें ना. मागीर ते करता दुसरे तें टायम जालो मागीर फिक्स आसा तेंकां पगार जालो. डिलिव्हरीज खुबशे जाण एबसेंट आसले म्हणजे तेंचे ते लिस्ट काडपाक कोण कोण केन्ना कितके दीस कामाक आयल्या तेंचे त्या प्रमाणे तेंकां डिलिव्हरी जाल्ले तेंकां दिसा प्रमाणे तेंकां हें पेमेंट आसता 20-30 जावं आनी कितें दीस जाता त्या प्रमाणे ते करपाक म्हणून आमी पळय हांव आनी कमिशनर आमी पर्सनली करून करून सगळें हें करून आतां ऑलमोस्ट जालो फाल्यां तेंच्या अकाउंटाक पयशे मेळटले मंडे सकाळ फुडें मंडे बाय दनपार पर्यंत सगळ्यांक पयशे मेळटले. सो हाव यू सी द रिलीफ ऑफ द कॅसिनो फॉर 6 मंथ. 6 मंथ आतां कॅसिनो सद्याक बंद आसा न्ही. ते कॅसिनो बाबतीत हांगा पणजेनूच दोन व्यू आसा लोकांचे. थोड्या लोकांक कॅसिनो नाका. पयली लोक म्हणटाले नाका नाका कित्या खातीर लोक गाडी हाडटाले आपल्या दारांत उभ्यो करता रातच्यो खंयच्या खंय पार्किंग जाताले तेजेर आमी सोल्युशन काडलें. कशें आमी पे पार्किंग केलें आनी रातचे आमी आमची टोईंग गाडी आसा पळय तेजेर आमी खुबश्यो बायकी उबारून हाडल्यो. इवन गाडी क्लेम केली आमी आनी गाडी हाडल्यो आनी तेंचे थंयच्यान शिस्त लागपाक सुरू जाली. पे पार्किंग जाल्या उपरांत शिस्त लागली. अशें करून जें कितें तेंच्या दारान बिरान हें जाल्लें खुबशे तेजेर हें आलें. दुसरो सायड आसा ती लोक म्हणटा जे हें आसा बिजनेसमॅन आसा ते म्हणटा तुमी कॅसिनो हांगातल्यान शिफ्ट करूं नाका. आमकां हांगा बिजनेस जाता तेंचे कॅसिनो आसल्या कारणान ट्युरिस्ट येता रातभर रेस्टोरंटां चलता गाडयो चलता आनी असो करून धंदो जाता. नाल्यार तुका पणजे येवं पयलें 8 उपरांत सगळीं पणजे डॅड जाल्ली आसा. ह्यो दोन बाजू आसा एक बिजनेसमॅनाची बाजू आनी थोडे लोक म्हणटाले कॅसिनो खातीर लोकांक पार्किंग आनी एका तेका हें येतालो. आमी पार्किंगचो ऑलमोस्ट चडसो इशू सॉल्व केलो. पूण हांव एकटो डिसिजन घेवंक शकना. आमी त्या खातीर डिसिजन आमचे कावन्सील मिटींग हांवें डिसिजन घेवपाक ठरयलें की मार्च एंड जाता जाता आमी डिसिजन घेवपाचें कॅसिनो आमी रिन्युअल करतले ना. आतां ऑटोमॅटीक जे बंद आसा जेन्ना स्टार्ट जावपाचे टायमार येतले तेन्ना आमी फ्रेश डिसिजन घेतले कितें करपाचें. सर कॅन यू थ्रो अ लाइट ऑन द कॉर्पोरेशन. इट इज सेड की इट इज बीन द गेट इज बीन लॉक्ड ऑर समथिंग लायक. गेट लॉक मारल्या आमी गेट लॉक मारल्या पूण कॉर्पोरेशनान जे कोणाक आमचे फ्युनरलाक जावं बुरियल करपाक कोणाक आमी हाडूंक ना. आमचे आमी थंय दोन मनीस दवरल्या
आनी दोन मनशाचे आमी फोन नंबर सुद्दां आमी आमी ऑर्डर दोग जाणांक काडल्या तो सकाळच्यान 8 ते रातचे 9 पर्यंत म्हणजे तो लेट काय कोण हाडना समज इमर्जन्सी सुद्दां कोण जाऊन समज बॉडी हाडले सुद्दां आमी चार दितले पूण ज्या टायमार कोणीय येवं कोणाकूय ते फुलां घालूंक जाय कोणाकूय ते प्रेयर करूंक जाय कोणाकूय म्हणजे प्रेयर म्हणजे कोणाक पांय पडपाक वचूंक जाय तांकां एलावड आसा फक्त थंय नमाज पडपाक आमी दिवपाचे ना आनी हेजेर आमी आमचो स्टँड फॉर्म आसा हेज्या फुडें केन्नाच ते एक नमाज पडून दिवचे ना कित्याक थंय मशीद हो ताका स्टेटस ना जे मशीद हे स्टेटस आसा थंयच नमाज पडपाक एलाव आसा आनी हे कब्रस्तान आसल्या कारणान आनी आमची प्रॉपर्टी आसल्या कारणान थंय कोणाची आमी दारागिरी करपाक दिवचे ना थंय आमच्या एनओसी शिवाय कोणाकूच थंय बॉडी हें करपाक मेळची ना हेजे हेज्या पयली कितें जातालें आमच्या एनओसी घेनासतना खुबश्यो बॉडी भायल्यो येताल्यो बिचोलीसान आनी खंयच्यान हाडटाले आनी थंय बिरल करताले आमकां खबर सुद्दां आसनासलें म्हणटकच तो आमी तें स्टॉप केला कायदो सगळ्यांकूच सारको म्हणजे आमी आतां कशें हिंदू क्रिमिनल आमची एनओसी घेतल्या शिवाय तो कुंकळकार आसा तो सामान सुद्दां दिना आमची एनओसी दाखयतकच तो सामान दिता तशें क्रिश्चन हेतून सात्रेज हेतून सुद्दां तशें आमची एनओसी जातकच तांकां बाकीची मागीर फॉर्मेलिटी तशीच हांकां आमी केल्या हांकां करपाक म्हणजे आमकां कळपाक जाय न्ही तुमी बाबा बॉडी कोणाची हाडल्या खंयच्यान हाडल्या कितें हाडल्या कित्याक आमी थंय रिस्ट्रिक्शन आसा पणजे तालिगांव आनी थोडी सांताक्रूज हेज्या भायर आमी बॉडी थंय एलाव करना कित्याक जाग्या खातीर तितकेच एरिया करता फाल्यां तूं हाडलो खंयच्यान परवरी सावन आयलो आनी खंयच्यान जाल्यार एलावड ना म्हणटकच हेजेर आमी हें दवरला लोक मारला फक्त ह्या कारणा खातीर फक्त कोणेंय थंय गैरसमज करून घेवचो न्ही आमच्या मुस्लीम भावांनी तुमकां दिसभर ती चावी मेळटली चावी अवेलेबल आसतली आमी त्यो ऑर्डरूच काडल्या सारकी दोग जाणांची आमी हॉटेलांनी भायर बोर्ड मारतलो ते फोन नंबरूच घेतले आमी कोण कोण आसा तें म्हणून चावीचो प्रश्न ना चावी सगळ्यांक ती आसा फक्त लोक आसतले म्हणून चावी काडून मेळटली सगळ्यांक तेजे कोणें गैरसमज करून घेवचो न्ही आनी कोण गैरसमज हें करता तेका हांव वॉर्नींग दिता की ताणें परत परत ह्यो गोश्टी सांगच्यो न्ही परचें उदाहरण जाय आसा आमी सकाळ फुडें कोण एक्सपायर जालो सकाळ फुडें 5:30 सुद्दां आमी चावी काडून दिल्ली आसा सकाळीं 5:30 तुमी चिंता 5:30 मागीर तेजे परत 3 दिसांनी तेणें रिक्वेस्ट केलें आपल्याक सकाळीं 5:30 येवंक जाय 5:30 आमी उगडलें सकाळ फुडें 5:30 आमी उगडलें थंय म्हणटकच हेजेर कोणें गैरसमज करून घेवचो न्ही आमी कोणेंच थंय लोकांक हाडूंक ना कोणेंय करूं ना फक्त थंय नमाज जावचे ना इतकेंच वॉट अबाउट स्ट्रक्चर इट इज सेड की एंड द रेजोल्यूशन हॅज बीन पास बाय द सीसीपी अबाउट द स्ट्रक्चर कसलें स्ट्रक्चर ते बांदता ते थंय आमी थ्रू जी सोडा तांकां ते पयलींचे जे आसले ते मोडून थंय बांदता आमचे हिंदू कम्युनिटीन ते दोगांचे काम चालू आसा एक म्हाका दिसता एक 4-5 महिन्यान ते काम सगळें कंप्लीट जातलें तेजेरूच कब्रस्तान खातीर कंटिन्यू करता तेणी म्हणटा की मेयरूच उलयता बाकी कमिश्नर बी उलयता दुसरो प्रश्न आयकून घे तेणें म्हणटा जाग्यार तुमचे कडेन पेपर आसा जाल्यार तुमी ओपनली कितें घालिना म्हणून दुसरे पेपर ते कब्रस्तान की आमकां डोनेट केला म्हणटा ते सीसीपीक डोनेट करूं ना जाल्यार तेजेर कितें म्हणटा जाल्यार आमी कोर्टान वयतले पळय हांवें ताका सांगलां तुजे कडेन जो डॉक्युमेंट आसा तूं कोर्टान वता आमकां वचपाक गरज ना जागो आमच्या ताब्यान आसा काम आमी थंय करता जी सुडा आमच्या तर्फे काम करता तांच्या तर्फे काम करना जी सुडा आमच्या तर्फे काम करता प्लॅन आमी सबमीट केला आमी पास केला तेजे कडेन जे डॉक्युमेंट आसा तेजे कोर्टान आमकां कोर्टान वचपाक गरज ना लोक आमी मारला आमचे लोक आमीच काडपाक लोक उगडपाक आमकां कोर्टान वचपाक कसली गरज आमी लोक मारला तूं आतां काडपाक वच ती तुका जर दिसता आनी तूं कोण जो उलयता तो मनीस आमकां लागत ना प्रॉपर्टी आमची तूं लागत तुजे डॉक्युमेंट हाड तूं तुजे डॉक्युमेंट हाड आमकां कित्याक कोर्टान वचूंक जाय कोर्टान तूं वच मागीर पळया लिगल बॅटल कितें आसा जाल्यार पयलो प्रश्नाचो उत्तर दिवना तुमी जाल्यार तुमी कित्याक उलयता कमिश्नर उलयना हांव उलयतां ऑन बिहाफ ऑफ दीस राणा कावंसिलर कावंसील रेजोल्युशन घेतलेलें आसा 1 वर्स पयलीं की थंय मशीद हो स्टेटस ना कारणान थंय नमाज पडपाक दिवपाचें ना हेजें कारण आसलें सरावंडींग जे बिल्डींगे आसा सरावंडींग लोकांनी कंप्लेनी केल्ल्यो की हांगा लोक खंयचे कोण येता कांय कळना तुमचे काय मशीद हें आसा काय म्हणून खुबशे आसले सगळ्या आमी तिसूय कावन्सिलरांनी इनोनिमस डिसिजन घेतलेले आसा आनी तेंच्या तिसऱ्या कावन्सिलर म्हणजे तेंचो हांव येजो मेयर म्हणून हांव स्टेटमेंट दिता कमिश्नर असली स्टेटमेंट केन्नाच करना कमिश्नर केन्ना असो उलयत तुमी पळयला कमिश्नर केन्ना प्रेस कॉन्फरन्स हांवूच घेता तेणें केन्ना प्रेस कॉन्फरन्स घेतला तो केन्ना पूण हांवूच उलयता आमची प्रॉपर्टी म्हणटकच आनी म्हाकाच उलोवंक जाय न्ही म्हाजो येजो मेयर म्हणून म्हाका तिसऱ्याचेर रावूंक जाय आमी ऑफिशियल तिसऱ्यांनी आमी इनोनिमस रेजोल्युशन घेतलेलें आसा तेन्ना प्रश्न तेन्ना हांव एकटोच उलयता म्हणपाचो सर डॅम्पो कॉलेजीन तुमी कॉटन बॅग्स वाटला आनी हाव यू सी वॉज द कॉटन मस्ट टू बी डिस्ट्रिब्युटेड हय तेंच्यांनी म्हाका आजूच तेंच्यांनी म्हाका 700 हें हाडून दिल्यो तेंच्यांनी ती तेंची स्टुडंट्स घरांतल्यान कपडो हाडून तेंच्यांनी केलें खरें बरें काम तेंचें तेंकां हांवें हेजेर कॉन्ग्रेच्युलेट केल्या आनी 700 बॅगां तेंच्यांनी हाडून दिल्या तेंच्यांनी सांगलां तुमकां कोणाक थंय दवरा आनी प्रोमोट करपाक लोक कोण पिशवी घेवन येना सपोज एक प्लास्टीक बॅग हाडली कोण येता तेजी काडून कॉटन बॅग दिया हें आमी मार्केट सुरू करतले आनी तेंच्यांनी सांगलां
मास्क जाले मास्कां आमी हाडून दिता. आमकां खूबशे जाणांनी मास्कां फ्री हाडून दिल्या आमच्या स्टाफा खातीर. जी कोणाक स्टाफाक डेली लागता तेंच्या खातीर हाडून दिला. तेंकां हांव खरें जम्मू कॉलेजीचे तेंकां प्रिंसिपलाक आनी तेंकां सगळ्यांक हांव थँक्यू म्हणटा. सो स्टँड ऑन टॅबॅको वील बी कंटिन्यू. येस शुअर सारकें. आमी ऑलरेडी बोर्ड करपाक लागले. आज तुवें पयला तालिगांव पंचायतीन आमचे एम एल ए मॅडम जेनिफरान आनी आमच्या सरपंचान आग्नेल बाबान बरें हें केलां आनी बोर्ड मारला. आमी ऑलरेडी बोर्ड आमी येदे व्हडले बोर्ड न्ही. आमी शॉपा भायर बोर्ड मारतले प्रत्येक शॉपाचेर जे म्हणजे ग्रोसरी आयटम शॉपां आसात थंय आमी ल्हान ल्हान आमचे येदे येदे सायजीचे एक एक फूट सायजीचे आनी हे येतले बोर्ड येतले आनी थंय सगळ्यांनी वॉर्निंग आसतली कितें ती. आनी जी तारिगांवान हें केला बरो व्हडलो बोर्ड मारला बरो लोकांक कळपाक पयसान सुद्दां कळटा आनी लोकांक अपील आसा की तेंच्यांनी गुटखा इवन आमी चिंगम ह्या लिस्टाचेर ना सेंट्रल गव्हर्मेंट आमी चिंगमांक सुद्दां स्ट्रीक्ट रावतले. चिंगम सदांच परमनंट आमी बॅन करना. आमी 2-3 महिने हो कोरोनाचो इशू हें आसतना आमी चिंगम हें करतले. सिगरेट तर बॅनूच ह्या हेजेर सुद्दां आयला. आमच्या नोटिफिकेशन येता जाल्यार सिगरेट त्या सिगरेटीचे ते पद सुद्दां भायर उडोवप सुद्दां ते सुद्दां डेंजर. लोकांक अपील आसा की लोकांनी आरोग्याकूय डेंजर हें गुटखा खावप आनी कितें आरोग्या हें तुम्ही पहिला मार्केटात कसे थुकून सगळे वंटी पितारता खंय खंय थुकता इवन थिएटरच्या बाहेर आणि खंय बाहेर थुकता हे सगळे बंद जातले. आणि या निमित्ताने सगळे बंद करपाक आम्ही फुडें सरतले. ह्याच्या फुडें तुमकां पान पट्टीवाले म्हणटात रस्त्यार दिश्टी पडचे ना. कोणूच तुमकां पान आतां खंय हांगा कामत हॉटेला कडेन मिरामार आनी खंय खंय पानपट्टीवाले बसताले ते हेच्या फुडें दिश्टी पडचे ना. म्हणजे ह्या हेजेर आमी ह्या इश्यूचेर आमी सारके स्ट्रीक आसतले. आतां अशे न्यू हेच्या प्रमाणे आयला की कोण खाता तो सापडलो सुद्दां ताका फायन दिवं शकता आमी. म्हणजे हेजेर एक सारकेच आमी नदर दवरून आसतले. आनी जेन्ना कळटले कोणाक पनिशमेंट जाता जेन्ना फायन पडटा तेन्ना तेजेर हळूहळू तेजेर आमचो कंट्रोल म्हणजे हळूहळू ते स्टॉप जातले. हाव मच फायन सर कितली फायन फायन कोण विकता एका 1000 रुपया आसा आनी खाता तेका थुकता तेका 200 रुपया आसा. पूण आमी रिकमेंड करपाचे की फायन वाडय म्हणून. 200 रुपया खाता तेका व्हडलें कांय न्ही. हें आतां अशें जालें की 100 रुपयाचे हॅल्मेटाक तालांव दिलो तो आपलो तालांव भरत आसता आनी हॅल्मेट घालनासतना भोंवत आसता त्या टायमार जावं करना. तो म्हणटलो धरल्यार 200 रुपया मरे दिवया म्हणटलो थंय जावप करना. म्हणजे कमीत कमी खाता तेका 1000 रुपया पडूंक जाय. विकता तेका 2-3 हजार तरी फायन पडूंक जाय. हय क्वेश्चन आसा. तुमी आतां गुटखा आनी बाकीचे सिगरेट चिंगम म्हणला पण होलसेल आनी सगळी गजाली मेळटा पळय. प्रोडक्शन खंय जाता तेजे आमचो कंट्रोल. म्हाका रायट आसा म्हाज्या ज्युडिशनान कितें आमच्या येता त्या. पूण हांगा आमच्या ज्युडिशनान खंयची फॅक्टरी समज प्रोडक्शन करता जाल्यार म्हाका पावर आसलो थंय वचून आमी बंद करपाक. म्हाका आनी कमिशनर आमकां पावर आशिल्लो थंय वचून बंद करपाक. पणजे डिस्ट्रीब्यूट जाता पणजे भितर. हय आमी ते होलसेलर आतां चॅकींग चालू आसा. ऑलरेडी आमी चॅकींग स्टार्ट केलें. सगळे फायन हाडूना शॉपार पळय ते कोण गुटखा काडटा अशें वयर दवरना न्ही. म्हण आमकां पळोवचें पडटलें. म्हण आमकां एक आमचें आतां लक्ष आसतलें कोण खाता तेंचेर. कोण खाता तो सापडलो बाबा तुवें खंयच्यान हाडलें खंयच्या शॉपावयलें हाडलें ऑटोमॅटीक कळ्ळें न्ही. प्लास्टीक आमी कशें धरलें मार्केटान भायर रावताले आमी आनी प्लास्टीक पिशी कडेन ताका धरताले आमी. ताका सांगताले बाबा तुका 5000 फायन आसा कितें करता तूं नांव सांग. तो ऑटोमॅटीक तुमी तें नांव सांगता थंय थंय सापडटाले. तशें गुटखा खाता तेका आमी तेजेर नजर आसतली. तेणें ऑटोमॅटीक सांगल्या पुरो ह्या शॉपान घेतले म्हणून तूं सापडलो न्ही.